सारे पास पैली इनॉग्रेशन गला सारे आज सामके माननीय सोयरे हम तो डब्ल्यू आर डी मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर बरतल बरो के तेजा फुड़न वसत जो के ना मुना फाटा दिसानी हाँ एक पन्नाशे बैलां घून गलो ती बैला मुझी माशे मिनिस्टर केपड़ या कर काम घून आनी जाना सेक्रेटेरियन इतने लोग दिना ये सेक्युरिटी आड़ता मैं जेना हमें भाऊक संगले तो मिला सगल भर हाड़ आनी सगल भर ये ऑफिसान आनी सगल तेने बर आसले बरे तेने आयकन घो तो मनीस आस्त्या तोड़ो तशेंच आप बसलो
आमचो बाप पुर्तुनाथ, तसंच आमचो सरपंच आमचो आशीष, तसो आमचो हेमंत स्पोक्स पर्सन, आमचो हांसेत बऱ्यांतलो बरो आख्या गोंयान बऱ्यांतलो बरो सिंगर ज्यान ताका एक बऱ्यांतलो बरो वॉयस दिलेलो आहा. तसोच आमचो दयेश आनी शैलेशा कुंडू सगळे जगता. तशेंच आमचे हिंगासर चडान चड मोगाचे आनी गांवच्या मोगाचे आनी अशे नेचराच्या मोगाचे लोक तुमी सगळे टायम काडून हिंगासर येयल्या म्हणून तुमकां सगळ्यांक हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. तशींच आमची बायलां इतल्या पयसांनी येयल्या काम धंदो सोडून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करून येयल्या म्हणून. आयज तुमी जाणा आमी हिंगासर एकठांय जाल्या. आमची व्हील गेट घाल्लेली आहा येतो एक दोन व्हील गेटी घाल्लेली आहा, एक हिंगासर आनी एक उतारो जो आहा तिंगासर एक घाल्लेली आहा. आनी ही चड गरजेच्यो आसल्यो. ह्यो आदी कितें जातालें, आदी जेन्ना आमचे ओल्ड आदले आमचे एन्शंट आमचे लोक आसले तेन्ना ते कितें करताले, हिंगासर मानी घालताले, तोंड घालताले, माती घालताले, एक सात आठ ट्राक माती घालताले आनी हे बांदून हाडटाले. आनी हे बांदतकूच मागीर जेन्ना तो हे भोंवतकूच जेन्ना तेका सुकोवंक जाय तेन्ना ते माती मानाय घालून स्वता काडटाले. ते स्वता काडटाले आनी वयर धरताले माती फुडल्या वर्साक. मात कितें जालें, आतां 15-20 वर्सां फाटी कितें जातालें, एक 14 वर्सां फाटी जेन्ना हे थंय पळय भोंवताले तेन्ना कितें करी मातयेन ते भोंवताले मानी बा घालून. मात जेन्ना काडूंक पडटाले न्हू तेन्ना ते काडूंक वचनासले, वयर काडून दवरिनासले माती. ते फरी मारताले आनी उदीक वचताले, उदीक वयताले आनी उदकाच्या लोटान ती माती वयताली आनी दुसरे सायडीन एकठांय जाताली. आनी अशें करून करून दुसरे सायडीच्यान एक मातयेचो व्हडलो घुडो जालोलो आनी तो घुडो जालो ह्या तोयाच्याकीन लेवल वयर जालो आनी हें उदीक भायर वचना जालें. आनी तशेंच कितें जालें, दुसरें हिंगासर आमकां प्रोब्लम जाले कालाबरान. जेन्ना हायवे बांदली तेन्ना हायवे बांदले तेन्ना तेणी कलवट बांदलेले व्हडले 4 मिटराचे, अशे लोक चलोन पासार जावंक शकताले. मात जेन्ना सर्वीस रोड जेन्ना बांदले तेणी पायपां घातली, तेणी 4 मिटर कलवटाक जॉयंट करूंक ना कलवट, पायपां घातली आनी थिंगा तेणी आमचे वाट लायली आनी खुबशीं उदीक आमचे ब्लॉक जाले. आतां थोडीं पायपां आमची चलता आनी खुबशीं पायपां चलोना आनी 2-3 पायपांच्यो वाटेत चलता. आनी ह्या रिजनाक लागून न्हू हें उदीक आमचें स्टॅग्नट उरलें. आनी हिंगासर फाटल्या दिसांनी हांव इस्रेला कडेन तिंगासर फुड्यान आसलो, हें डिसिंडींग घेताना उदीक इतलें कुसलेलें, सारकी घाण मारताली हाजी कुसलेले तांत्याची कशी. आनी अशीच बॉम्बे घाण मारता पळय बेंड्रा, तुमी जाणा बेंड्रा गेले जाल्यार तुका तेणीन निर्लाल्या पासून गोमता तूं बेंड्रा पावलो म्हणून. अशें आमकां हिंगासर कालाफरान म्हाका जालेलें नाका. गोंयान आमच्या कालाफरान अशें जावं उपकारना, कित्याक कालाफूच्यान पास जाताना अशी गाणी उपकारना. आनी अशीच आमचें सिट्युएशन इतल्यार पावलेलें. हें हांव वादो दिता आमच्या मिनिस्टराक की तेणें आमकां सांगताच पावसाच्या पयले प्रायोरिटीचेर एक नोट दिवन तेणें सांगलें पावसाच्या पयले सांगूच आमी इन्स्ट्रक्शन दिलें इंजिनियरांक. आनी जाता ते भाशेन आमी हिंगासर हे नाला ओपन करून हे उदीक आमी दर्याक सोडले. आतां उदीक रोटेट जाता आनी हे तर उदीक रोटेट जायना जाल्यार कुसपाचे, हिंगा दुयेंसां जावपाची आनी आमच्या हिंगासर गांवान घाण पडपाची. हे व्हडल्यांतले व्हडलें काम हे आमच्या मिनिस्टरान आमकां करून दिलेलें आहा. तशेंच आमच्या कुजीच्या भावांक हांव वालो दिता, कित्याक जेन्ना तेणी म्हाका आपयलो तेची कितें वाव आसले कितलो तेंपूच जाले पुरवलेले ते म्हणाले आमकां मातशे भाव आमचे क्लियर करूंक जाय. जेन्ना हांव गेलो तेन्ना हांव मिनिस्टराक मेवलो त्याय टायमार तेणे चेन जेसीबी दिली, हे सगळे भाव तेणी पर्सनल उबे रावत तेणी केलेले आहा. म्हाका पासून त्रास पडूंक ना ह्या गांवान फुडारान करपाक, कित्याक म्हाका थोडे भाव पासून खबर नासले वयते. अशी तेणी हिंगासर हे भाव लिप केलेले आहा. मेरशे इगोजे कोडे फुडल्यान भाव लिप केला, मेरशे इगोजे कोडे सावन सामको वाडये तशेंच एक रिटर्निंग वॉल बांदले हेजे इगोजेचे, कित्याक माती व्हावन वयताली. तशेंच एक हे बांदले ब्रिज बांदलो आमचो हेजो पुरसांचो तो ब्रिज बांदलो. तशेंच मेशे खुबशे वाव लिप केले, मेशेची कमिटी येयली म्हाज्या फुड्यान, तेणी घाल्ले की आमकांय आमकां मातशें मिशीन दी ते वाव लिप करूंक जाय म्हणून मेशेचे वाव लिप केले. तशेंच आमी कालाफरा कालापूरचे कमिटीन म्हाका सांगून तशें खुबशे कालाफरा कितलेच आमी आमचे बांद जे उदीक येताले हारसाण भितर येताली ते हारसाण भितर येवन ना जावपाक खूंय पळय शेतां रोवंक मेवता तितले कोडे आमी बांद घट केलेले आहा. तशेंच आमचे बोंडोचे तोयें तुमी जाणा, बोंडोचे तोयाक सावन तिंगा सकला आनी एक माड्डीर म्हणून तोयें आहा.
हे तोयाचे उदीक आदी कितें जाताले आदी ते उदीक सारके चार आंब्यांनी भरून सप्लाय येताले मात ऑलमोस्ट 40 वर्सां जाली ते वाव दिश्टी पासून कोण नासले वय पय ते म्हाका पासून खबर नासले ते वाव खंयच्यान वयता ते मात आमचे जाणटे आमचे व्हडले वडील आमचो बोस्ते हांव तसोच आमचो एकलो मिनीन तेणी आमकां ते वाव दाखोवन मागीर प्लानाचेरूय चॅक केले खरें ते वाव दाखयलेले आहा हे आमी चार आंब्यांनी पासून हे उदीक आमी पावयलां आतां 3 पिकी दिगासोर काडूंक जाता खालापुरान आनी एक बरें दिसता सांगपाक की खुबश्या लोकांनी हे पाट फोंडोवन दवरलेले आहा वो तूं मायज लोकांनी शेतां फोडलेलीं आहा आनी हांव सजमता ते शेतां रोयलेले तुमी जाणा कोविडाच्या टायमार कितें जालां तें कोविडाच्या टायमार जेन्ना ट्रान्सपोर्ट बंद जालो बेळगांवची भाजी घेवपाची किंवां कर्नाटकाची बंद जाली जाल्यार आमी गोंयकार त्रासान आमकां भाजी ना तांदूळ ना तुमकां खबर आहा पयशे आसून पासून वस्तू मेळून आसली घेवपाक व्हडली परिस्थिती आमचेर येवं उपकारना आनी आमचो भाऊ आमचो बरो आसलो बरो ऑनरेबल मिनिस्टर तेकाय खूब मोग आहा तेकाय खबर आहा आतां फुडें लोकांक कशें आमचे सेल्फ सफिशियंट जावपाक आमचे गांवचे लोक आमचे गोंयचे लोक भाजी रोवन पावसांते रोवंक जाता तांदूळ रोवन अशें आमच्यान सेल्फ सफिशियंट जावंक जाता आनी अशें करपाक आमचे सायडच्यान फूल आमचो सपोर्ट आहा तसोच आमचो ऑनरेबल CM सदांच फुडें डॅवलपमेंट करपाक आनी व्हडले एग्रीकल्चर वाडोवपाक तेकाय हांव चडान चड देव बरें करूंक म्हणटा कित्याक केन्नाय तेज्या फुड्यान गेलो जाल्यार केन्नाच ना म्हणिना कसलेय डॅवलपमेंटाचें काम बऱ्या कामांक तो सदांच फुडें आहा तेका लागून हांव देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक की हिंगासर ही म्हाजी कामां रोखडीच करता म्हणून आनी तुमी जाणा हांव कामां करपी आमच्या टायमार सावन हांव कामां करून येयलेलो आहा मात म्हाका फकत एक सपोर्ट जाय आसलो गोवमेंटाचो आनी तोय म्हाका सपोर्ट मेळिल्लो आहा तेका लागून हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या मिनिस्टराक तशेंच गोवमेंटाक आनी तशेंच सगळ्या लोकांक कित्याक तुमचो सपोर्ट नासतना म्हाज्यान कांयच करूंक जायना तुमच्या सपोर्टाक तुमच्या सपोर्टाक लागून आमी कामां करूंक शकता आनी खुबशे हिंगासर थोडी बायलां आयिल्लीं आहा तेंच्याय गांवांनी थोडे वाव खूब कितलींच वर्सां जालीं वाव तिंगा पुसलेले आहा तिंकाय तिंगसर हिंगासर येयल्या थोडी मिनिस्टराक मेळूंक सोदता म्हणून आली हांवें म्हणलें तुमी येवा आनी तिंगासर उलया म्हणलें मिनिस्टरा कडेन तुमचे प्रोब्लम सांगा कित्याक रोखडोच तो ना म्हणिना कसले वाव बा कितें लिफ्ट करपाचें आहा कित्याक वाव म्हणजे आमचे रोगताच्यो शिऱ्यो कश्यो आमचे रोगताचे शिऱ्यो बंद जाल्यो जाल्यार तुमी कितें जाणा कितें जाता पळय तें तशें हे आमचे वाव तर उदकाचे गांवचे तर क्लीन आसत जाल्यार आमचो गांव क्लीन आनी अशेंच चिंतून आमी आमचो गांव फुडें सुदारया आनी बऱ्यांतले बरें आमी कामां आमची ह्या गोवमेंटा कडल्यान करून घेवया थँक्यू न्हू सगळ्याक तुमी सगळे गांव येयले म्हणून थँक्यू इनिशिएटिव्ह घेतली काम करपाचे डेव्हलपमेंट करपाचे चालूच उरता बाबान सांगले मामीचे स्वप्न आशिल्ले आनी आयज ती मामीची सपना तिचो पूत बाबा रुदोल फेर्नांडीस कंपनी करता खरोखरी बरी गजाल आसा आनी आमकां सुरज भाऊ आमकां बरें मेळिल्लें आसा तो कांय ना इमिजिएटली कामां पेंडींग कांय ना कितें आसा जाल्यार सांगा म्हणटा कामां ताका म्हणटा गडगडीत ताका ताळयो दिवया भाऊ हें उद्दम सांगूंक सोदता हें जेन्ना एक काम जेन्ना हातीन घेतलें कुजरा गांव चिमेल गांव जावं मेरशे गांव खूब लोकांक हे फायद्याक पडले हांव मागता आमचे सेलीन बाब आनी तसोच गांवचो MLA म्हणजे मेरशी कमिटी मेरच्या चर्चीची कमिटी आसा तुमकां तांच्या वतीन ताचो कलवट आनी तो नाला लिफ्ट केल्या बद्दल तुमकां ते उद्दम स्पेशली मुखे भेटोवंक सोदता अरे गुरू सर सुभाष भाऊ सुरटकर आयच्या दिसाची बरी खुशीची गजाल आनी ताचे कडेन बऱ्यो बऱ्यो स्किमी आसा बरी बरी आयडिया आसा आमकां आमच्या मिटिंगा जाता तो खूब फाट सांगता शेतान जे पावसाचे उदक हाडोवचे तर डिफरंट डिफरंट स्किमी आसा हांव सगळें आमकां मागता शेतकार भावांक ताचो फायदो घेवचो आनी भाऊ कडेन हांव मागता ह्यो स्किमी आसा आमकां सांगच्यो आनी दोन उतरां आमची उलोवची म्हणून ह्या मतदारसंघातले माझे आमदार बाब श्री रुदुल तशेंच जावन आसात गांवचे सरपंच बाबा आशीश बाबा आशीश म्हाका दिसता दोनूच खेपे आमी मेळप जाले पयली मेळप जाल्यार आज सेकेंड टायम वी आर अगेन मिटींग तशेंच बाब गोलतेकर आमचो इंजिनियर WI डिपार्टमेंटाचो बाब नाजरेत वाज उपरांत मागीर दयेश ब्रागांत हांगसर आनी पातळ बिकार आनीक बाब शैलेश जो कंपेरींग करतालो
हे नाव आणि हे सारखे लक्षात उरताले का कंपेरिंग बरे करता त्या बरोबर आमचे जमलेले सगळे मानीस सांताक्रूज आणि मिरसे हे गावचे म्हणजे मोगा मनावी भावनेन भैरान हांवें धरून आशिल्ले इतले मोठ्या संख्येन लोक जमतले पयलो असो गांवांत ल्हान प्रोग्राम आसलो जर जायत जाल्यार सादारणशे 15-20 लोक आसतात आनी 20 लोकां भितर तो कार्यक्रम जाता तशें म्हजे चिंतप आशिल्लें पूण हांगा येवन चयलो जर जायत जाल्यार बँड मोठे बँड हांगसर लायले आमकां येवकार दिवपासो म्हण न्ही हांव त्या बद्दल जे ऑर्गनायज जेणे केलां पय न्ही तांकां मना पासून देव बरें करूं म्हणटा त्याच बरोबर कोमुनदारीचे लोक आनी चर्चीची कमिटी जी आसा पय न्ही ती कमिटी हांगसर सहभागी जाल्ली आसा लक्षात घेवपाक जाय अशी जी कामां आसा पय न्ही ही कम्युनिटी प्रोजेक्ट म्हणटा हांकां गांवांतली दोळी गांवांतल्यो सार्वजनीक बांयो हे आमच्या जाणटेल्यांनी पयलीं समाजाच्या माध्यमांतल्यान काम केलें तेन्ना सरकार बी नाशिल्लें अशी व्हडली व्हडली तळी जी आसा ते तळ्याचो बांद करपाचें ते तळ्याची उतरावणी दवरपाचें उतरावणी म्हणल्यार उदक व्हांवन वयता तें हीं सगळीं कामां जीं आशिल्लीं पय न्ही पयलीं आमगे जाणटाले ते गांवांनी ते बशे करताले कारण तांकां एकूच उपाय आशिल्लो आनी एकूच धंदो आशिल्लो आनी ते म्हटल्यार आपल्याले कुटूंब सांबाळपाचें शेतीची पिकवण करून त्या तेंपार 50 वर्सां पयलीं 60 वर्सां पयलीं 70 वर्सां पयलीं आमच्या गांवांत इंडस्ट्री विशेष नाशिल्ल्यो नाशिल्लेच म्हटल्यार जाता तर जी जमात आशिल्ली ती जमातीक सगळ्यांक आपल्याली शेत जी आसा जमीन आसा ती कसपाची आनी ते जमनी वरवीं आपलो संवसार सांबाळपाचो मध्यंतरी जेन्ना आमचें लिबरेशन जालें तेजे उपरांत गोंया भितर सरकारी नोकरी मेळपाक लागल्यो तेजे उपरांत गोंयांत इंडस्ट्रीज येयल्यो आनी सगळें गोंयकारांचें ध्येय आनी तत्व जालें कितें जर जायत एक तरी सरकारी नोकरे खातीर ट्राय करपाची ना जाल्यार इंडस्ट्री खातीर नोकरेक ट्राय करपाची तुमी वेर्णा आसुंये चडच्यान बेतोडे आसुंये कुंडय आसुंये वास्को हार्बर टावन आसुंये अशें करून आमचो एटिट्यूड जो आसा तो बदलत गेलो आनी हें करता आसतना आमी तळ्या कडेन शेतां कडेन आमी फाट केली आनी फाट इतली केली की तळे कुसपाक लागले शेतोडी आसा ती ड्राय जावन गेली तरी आसतना आमकां जागृकताय येयली ना निसर्गान आमकां परत याद करून दिली आनी कशें कोरोना जेन्ना जालो कोवीड जेन्ना येयलो तेन्ना आमी सगळे जागे जाले जेन्ना शेतां वचपाक मेळ आपल्या एका कामाक धंद्या वचपाक मेळना नोकरे वचपाक मेळना प्रायवेट नोकरी थोडी कमी जाल्यो आनी तेन्ना आमकां सिद्धी दिलें की आपल्या जमीन आसा ती सांबाळपाक जाय हे जमनीचेर कितें तरी आपल्या वर्सांतल्यान 2 खेपे कितें तरी आपल्या पिकावळ काडपाक जातली आनी आमकां आपल्या संवसाराक आदार जातलो अशें म्हणून मुखार भावन आमी एक लक्षांत घेवपाक जाय केदी व्हडली एरिया जवळ जवळ 5 लाख वयर आसतली 5 लाख स्क्वेअर मिटर वयर ती एरिया इतले वर्सां जेन्ना जेन्ना पणजे केन्ना आतां हालींच्या तेंपार येवच्यान चड येता पयलीं येवच्यान येवप जातालें आतां येवच्यान ही हायवे आमकां जी बांदून दिल्या पय न्ही ती सारकी म्हजी बोरये गांवा पर्यंत पावता आनी सारकी शिरोडेच्या भायर सरता थारायता 45 मिनिट्सां भितर पणजे पावता म्हणून पावता केन्नाच म्हाका ब्लॉकेड वगैरे वगैरे म्हणटा तें ट्राफीक जाम केन्ना लागत ना ते कित्याक लागून तर तुमी जें गोवोरमेंट दिलें पय न्ही गोंयाक दिलें आनी दिल्लीकय दिलें ते गोवोरमेंटा वरवीं येदी व्हडले हायवे सामके मडगांव मेरेन जाल्ले आसा काणकोण मेरेन जाल्ले आसा आमी सदींच गोंयकारांनी आमी नक्की स्थितीच धरतात पूण आमी स्थितीच धरपाक जाय डेवलॉपमेंट इज फस्ट आपआपल्या गांवचो आपआपल्या वाड्याचो आपआपल्या प्रांताचो डेवलॉपमेंट करून दिवपाक जाय आनी त्या खातीर सरकाराक बळगें जें आसा पळय तें तुमी दिलां हेजे पयलीं मुखार दिवपाक जाय अशी म्हजी ल्हानशी विनंती आमकां प्रायम मिनिस्टर आमचे नरेंद्र मोदी आसा तेणी सांगलां की दक्षीण गोंयांत 50 तळी आनी उत्तर गोंयांत 50 तळी आमी डॅवलप करपाक जाय आज बाब तुमचो माननीय आमदार जो बाब रोदोल्फ आसा तेणें फाटल्या सादारणशे 3 ते 4 म्हयन्या फाटल्यान लागून खुबशें काम करून घेतलां आनी सहसा म्हजे कडल्यान ना म्हूण तें उतर आसना लायफान मनशान ना कित्याक म्हणप हांव नॉर्मली कोणाक ना म्हणटा आनी ते वरवीं तेणें जितलें जितलें म्हणून तुमची कामां हाडलीं खंय व्हाळ उसपोवपाक जाय आनी कितें करपाक जाय हें सगळें नितळसाण जी आसा पळय ती ताका करून दिल्ली आसा हेजे मुखारय सांगता हांव टुडे इज जस्ट इज बिगनींग आज आमी ती एक गेट गायल्या आनी फाटल्यान सायडीन आनी एक गेट गायल्या इज जस्ट बिगनींग हे तळ्या खातीर मेरशेचे तळे आसा पळय न्ही त्या खातीर आनी मुखार जें कितें तुमचे कडल्यान सुचोवणी येतली तें सगळें म्हजे डिपार्टमेंट वा जो आसा पळय तो करून दितलो हें उतर दिता आनी न्ही फक्त हांगा जी गांवांची नांवां गेलीं खानापूर मागीर देवळच्यान चिंबेल देवळच्या मुखार मागीर मेरसे तेजे उपरांत कुशिरा ही सगळीं वाड्यांची गांवांची नांव गेल्या पळय त्या गांवांत जितले जितले मागणे आसा पळय न्ही ती सगळी मागणी आमचे डिपार्टमेंट करतले अशें ल्हानशें उतर दिता आज सकाळीं हांव मडगांव गेल्लो गोंयांत जवळ जवळ आमच्यो 11 सुमार न्हंयो आसात सगळ्यांत सामकी बाद न्हंय सामकें म्हणजे किडे पडपाक सादारणशे अशी परिस्थिती ते खंय जर जायत जाल्यार मडगांवच्यान साळ रिवर म्हणटात ती आज सकाळीं थंय हांव गेल्लो वचून पळोवपाक
उदक निगूज करपा संबंदी एक एजन्सी येयल्ली आसा दिल्लीक साकून. आनी तेणी सकाळी आमकां तो पळय एक्सपेरिमेंट प्रयोग करून दाखयलो. आनी तो प्रयोग असो तुमकां सांगता जे आकडेवारी सांगता. उदकाची घाणाय जी आशिल्ली पळय न्ही म्हणजे वायटपण जे आशिल्ले ते कितले आशिल्ले 700 points. आनी तें उदक तेणी थोडेशें केमिकल उजार करून आनी नंतर मागीर ताका जिओ बॅग म्हणटात. ती जिओ बॅग म्हटल्यार कितें मोठी बॅग आसता तितूंतल्यान तें उदक पासार करप. पूण तेजे पयलीं थोडोसो ल्हानसो ट्रिटमेंट करप. आनी कसलो ट्रिटमेंट जे आमचे ट्रिटमेंट प्लांटाचेर आमी करतात ऑलरेडी तशेंच पद्दतीचो ट्रिटमेंट व्हाळांतल्या उदकाचेर करपाचो घाण उदक आसा तेजेर करपाचो. आनी तुमकां सांगता हांव आमकां तेणें जो प्रयोग दाखयलो पळय सकाळीं दोन मिनटां भितर तें आयदनाक जें उदक घेतलेलें पळय न्ही तें सामकें नितळ जालें. आनी जे उदकाचे पयली पॉट्स आशिल्ले 720 जाले. यू कॅन जस्ट सी इमेजीन की कितलें उदक निवळ जात निघून जालें आसत म्हणटा तें. हांव तो प्रयोग जो आसा पळय न्ही तो आमच्या परवरी तुज्या ऑफिसांत दवरपाक पळयता जेणे करून कोणीय येतले पळय न्ही पळोवपा संबंदी आपले गांवचे उदक कितलें आसा कितलें नितळ आसा हें पळोवपा संबंदी थंय तांकां तें पळोवपाक मेळचें. आयच्या दिसाच्या निमित्यान म्हाका विनंती करून दिसता ती अशी की ह्या तळ्या संबंदी इज ब्युटिफूल लेक. हांव आतां पळयता हे ते सायडीन थंय कितलीशीं बदकां आसाय. आय डोंट नो वॉट बर्ड्स आर दीज पूण हे चड तरेचे बर्ड्स हांगसर येवपाक शकताय. म्हजी एकच विनंती आमच्या गांवच्या लोकांक आनी बाबा आमच्या रुदोल्फाक हांव पळयलें की एक मोस्ट थिंग आसा पळय न्ही ती इतले मेरेन गोळ्या मेरेन उदकां रेब्यांक बुडल्या. आतां आमी थारावपाक गांवच्या लोकांक थारावपाक जाय जे उदक आमी उजार करतले शेताकूच उजार करूं पिवपाक न्ही शेताकूच उजार करूं पूण ते शेतां उदका भितर आमी कितले मनजाती येवपाक दितले. कारण मनजाती येवप हेतून दुबाव ना पूण तांकां म्हाका दिसता सेपरेट आमी वाट खंय तरी करून दिवपाक जाय. हितूकच जर आमी मनजाती बसोवपाक जाय हे केलें जर जायत वर्सभर मनजाती बसतल्यो आनी उदक कितलें घाण जातलें कितलें हें जातलें सांगूं शकना. सेकेंडली तुमी आमी सगळे गोंयकारांनी एक लक्षांत घेवपाक जाय उदकां उदक म्हणटा पवित्र लक्षांत घेयात. तें उदक खंयच्यान खंय व्हांवन वचोन तुमगेल्या बॉडी भितर येता आमी सांगूं शकना. तें मागीर नळाचें उदक आसूं येत जाल्यार बांयचें उदक आसूं येत आनी त्या मुळे त्या उदकाक कितें अपवित्र सोडप. आमचें कुजनांतलें उदक रांदची कुडींतलें उदक आमचें संडासाचें उदक सोडप आमी एक विचार करपाक जाय हेंच उदक म्हजे बांय घेता आसतलें आनी हांव तें उदार करता आसतलो. म्हणजे घाण उदक जें आसा पळय न्ही तें उदक भितरल्या झऱ्यांतल्यान म्हजे बांय गेलें जर जायत आनी तें हांवें उजार केलें जर जायत हांवें वर्कींग अगेन्स्ट मी हांव म्हजे विरुद्धूच काम करता आसता तो म्हणजे. आनी म्हणून आमी गोंयकारांनी सगळ्यांक स्थितीत करपाक जाय कशे रितीचे बॉडी वॉटर बॉडी जी आसा ते मागीर व्हाळ आसूं ये किंवा तळें आसूं ये हितू भितर घाण जें म्हणटा पळय तें येवपाक दिवपाक जाय. हांव पळयता खुबशे प्लास्टीक आसा हांगसर हे सगळें प्लास्टीक काडपाचो जमताले एक दीस मोमेंट पुराय. एक संडे सकाळच्या आदेशभर सकाळ फुडें 8 वरांचें कामां सुरवात करपाचें सगळें प्लास्टीक आसा तें पिकअप करपाचें मातशें करून घेयात. गलती करपी आसा पळय न्ही तुमच्यान पुडाकार घेतलो जर जावपाक शकता. आनी एक लक्षांत घेयात उदकाचे बॉडी जी आसा पळय न्ही त्यो आमी सांबाळपाक जाय. अंदू गोंयाक पावस कितले दीस मुखार गेलो. हांव जेन्ना गेल्या वर्सा जेन्ना मिनिस्टर जालो मार्चा म्हयन्या पावस पडलो एप्रिला म्हयन्या पावस पडलो डिसेंबरा म्हयन्या तुगेले मे म्हयन्या पावस पडलो आनी उदकाची अडचण कळना आमकां. आज पळयलें जर जायत म्हज्या गांवांत एक डॅम आसा थंय म्हैसाळ म्हणटा थंय ऑलमोस्ट सुकला ड्राय जाला मुखारले 4-5 दिसूच उदक मेळटलें. बाकीच्या डॅमांनी उदक जालां वी आर हँड टू माउथ. आनी त्या मुळे आमची सगळ्यांक जबाबदारी जावन आसा की मुखारल्या 5 वर्सां मुखारल्या 10 वर्सां मुखारल्या 15 वर्सां निसर्ग कसो रियॅक्ट जाता आमी सांगूं शकना. गरमी पावस उदक कितलें पडत सांगूं शकना. आनी त्यामुळे उदक सांबाळप हें आमची सगळ्यांची जबाबदारी जावन आसा. आनी ते नदरेन हांव म्हज्या डिपार्टमेंटाचे आमचे अधिकारी आसात जे इंजिनियर आसात तेंचे सगळ्यांक ते नदरेन काम करपाक लायता. आयच्या खुशालकायेच्या दिसाक तुमकां सगळ्यांक पदवी दिता. मुखारल्या सप्टेंबर ऑक्टोबराक मेरशेचे तळे जे आसा पळय न्ही 2 मेत्र ते 3 मेत्र भरलेले आसपाक जाय आनी हे भरून तुमी दवरतले अशी आशा बाळगिता. वयता आसतना येवच्यान म्हाका शिरड वयता आसतना येता आसतना नुस्त मारपाक जाय मेरशेचे तळे कितले भरला म्हणटा ते जेणे करून तेजे सकयल जे आसा पळय न्ही सगळी शेतोडी जेच्या मनां येता तेणें कोसपाचें आनी उदक तेका मेळपाचें. हांव सगळ्यांक तुमकां हे समिस्तायेक बरे भशेन तुमी सगळे सहभागी जाले उर्बा मेळ्ळी की हे लोकांक जाय मेरशे सांताक्रूज म्हणटा ते पणजेच्यान कॅपिटला कडल्यान सादारणशे 10 किलोमिटर पयस पूण हांगसरले लोकांक सुद्दां उर्बा आसा आमचें शेत सांबाळपाचें शेत रोवपाचें बागायती करपाची. आनी ही तुमची उर्बा पळोवन हांव तुमकां उतर दिता की मेरशेच्या मतदारसंघा भितर सांताक्रूज मतदारसंघा भितर
जे जे तुमचे उदका संबंध मागणे असतील ती पुराय करपाक सुभाष रोडकर आणि त्याच्या बरोबरची सगळी टीम जी असा ती टीम आणि सरकार पाणी असतील सगळ्यात मनापासून देव बरं करू म्हणतात देव बरं करू सर करता पाहिजे ते विदिन 2 ते 3 महिन्यांनी हे बाबाचे काम एकदा चांगले काम उतर लागू बाबांना चांगले काय ना रोकड सरक मेळटा कामा करून घेता हका म्हणतात डेव्हलपमेंट इन प्रोग्रेस फुडे फुडे आमकां आनीक डेव्हलपमेंट पळोवपाक मेळटलो आमचो शेतकार भाव आसा बाप मारियो ब्रागांझा तो आपल्या भाऊक पुजे भेटूंक सोदता तुमची पावती बरें काम केलें म्हणून ते बरें करू उबाल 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 तशेंच आमचो खुजूरचो भाव बरें डेव्हलपमेंट केलें बाबान गांवचो एम एल ए स्पिडीन काम केलें ताका लागून आमचो आन्सेत आमचो बाब एम एल ए रुजल फेर्नांडीस पुजे भेटूंक सोदता तशेंच आमचो एक काम जे काम केलां पळय कॉन्ट्रेक्टर हांव मागता भाऊ कडेन विथीन 2 मंथ ताणें बरें काम केलें ताका ताळ्यो भेटोवच्यो ते बरें करूं डब्ल्यू आर टी मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर आमचो बाबा एम एल ए गांवचो एम एल ए रुडोल तशेंच ब्रागांत आनी म्हजे इश्ट जे मातशेचेर आसा पळय ते आनी तुमी भाव आनी भयणां पयले सुवातेर जेन्ना आमचे वाव भरल्या तेन्ना शेतांचे जो आमच्या वाड्यान जायते प्रॉब्लेम जाता तेन्ना बाब रुडोल्पाक हांव मेवलो आनी सांगले आमचे वाव भरलेले आसा बाबा कितें तरी उपाय घेवंक जाय म्हण एकाच उतरान म्हाका सांगले करुया क्लीन करुया म्हण आनी सुभाष शिरोडकराक वचोन तो मेवलो आनी म्हाका दिसता 2-3 फावट तेणें इन्स्पेक्शन घेतले डब्ल्यू आर डी च्या इंजिनियरांक घेवन तो आयलो हांव तांकां सगळ्यांक काजन जावन देव बरें करूं म्हणटा तेच परी म्हाका उगडास येता बाबा दनपारचो 12 सुमार म्हाका फोन मारतलो आनी खंय आसा तूं हांव घरा आसा मातशें ह्यो हायवेचेर इन्स्पेक्शन घेवया आनी आमच्या बरोबर जावं डब्ल्यू आर टीचे मिनिस्टर आसताले आनीक बाबा इतलें वत तरी आसतना आमी ते सायडीच्यान हे आमच्या उजव्या वाटेन वयताले जावं म्हाज्या सांगाताक आमचे गांवचे भाऊ आसताले मॅसिडॉन उर्बान सायमन आनीक ना घेवन पुरो पावचे ना जायते जाण आमी इन्स्पेक्शनाक भोंवले उपरांत बाबान आमकां सांगून दिलें आनी 2 दिसांनी आपूण जेसीबी घालता आनी तुमचे वाव क्लियर करता आनी खरेंच आमकां सुभाष शिरोडकारान एक उतर दिलेलें की तुमचे वाव करता म्हणून सांगून बाबा कडच्यान धाडलेले ताणें आमचें काम केलें आनी हांव जायतीं वर्सां बाब सुभाष शिरोडकाराक उबोता कित्याक जायतीं वर्सां तो मिनिस्टर आसा आनीक आयकतालो जेन्ना तेणें कोणाचें काम करता म्हटलां जाल्यार केन्ना ना म्हणूंक ना काम जालां खंय ते कडच्यान हें आयकलेलें आसा देव बरें करूं तेच परी हांव मागतां जी आमची कामां जी उरल्या पळय तीं बाब रोडोल आमच्या डब्ल्यू आर टी मिनिस्टर कडच्यान करून घेतलो म्हूण आनी म्हाका दिसता तो ना म्हणटा तें उतर ते कडेन जावचें ना आमची कामां कितें उरल्या ती जातली आनी आमचो मिनिस्टर म्हणटालो जी गार्बेज हिंगा थिंगा पडल्या पळय ती आमचे सरकार जायते उपाय घेता हेचेर पूण आमचें काम गार्बेज क्लीन करपाचें आमी हाडटा आनी खंयसर उडयता आमच्याच वाड्यार हांव 2-3 भुरग्यांक धरलेले आसा हांवें अशें करिनाका म्हूण आमचें घर आमी साफ करता पूण दुसऱ्याचें घर पाड घालता तसल्यो खबरो जालेल्यो आसा आमी सरकाराक ब्लेम करता गार्बेज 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 म्हूण कोण गार्बेज करता आमीच करता मेवता थंयसर रातचे हाडटा आनी गार्बेज उडयता ती काडूंक जायते त्रास पडल्या हिंगासरूच गार्बेज बोलीर हे सायडीन गार्बेज बाबा जाणा जेसीबी घालून सगळी गार्बेज क्लीन केलेली आसा आनी हांव मागतां
जो वावर ताणें फुडें केला पळय तो आमचो सपोर्ट ताका दिवंक जो जेन्ना आमी बाबाक मेळोंक ताच्या घरा लागीं येताले तेन्ना तो आमच्या सांगातात ह्या आमच्या शेतान जो वाड्यार येयला आनी आपलें आपलो मोग आमकां ताणें दिलो म्हूण हांव कालसान तो देव बरें करूं म्हणटा ताका आनी तसोच आमच्या मदें WRT मिनिस्टर आसा ताकाय कालसान तो देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आदी थोड्यान जाणां देव बरें करूं म्हणटा कित्याक फुडाराक आमची जायतीं कामां आसात तीं करून आमकां दितले म्हूण तशेंच तुमी तुमकां सगल्यांक तुमचो टायम काडून तुमी हिंगासर येवन आमकां तुमचो सहकार दिलो म्हूण कालसान तो देव बरें करूं म्हणटा इंजिनियर आसात कॉन्ट्रॅक्टर आसात तांकांय देव बरें करूं म्हणटा त्याच बरोबर आमची इलेक्ट्रॉनिक मिडिया प्रिंट मिडिया तांकांय देव बरें करूं म्हणटा तुमी हांगा आयले आनी ह्या फंक्शनाक सभा हाडली म्हणून सगळ्यांक चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं महेश वेंगुर्लेकर देव बरें करूं राकेश खांडेपारकार ताकाय देव बरें करूं म्हणटा आनी हांगा फंक्शन सोंपयता आनी एक मिनट आं फाटले खेपे येयल्लो पय न्ही तेन्नाय बीन बाप सेल्वीन जो आसा पय न्ही तसोच कॅमेरा तुगेलो मोबायल घेवन फोटो काडटालो सगळ्याचे म्हजे न्ही सगळ्याचे काडटालो आजूय बी तेगेलो तेच कर्तूप चालू आसा सो आय वूड लायक टू जस्ट गीव अ फ्लावर देव बरें करू Thank you.